25 मीटर जावं हे सगळे रोड जे आसा हे रोड सगळे 2011 काँग्रेस गव्हर्मेंटान तेन्ना प्लॅन केल्ले. रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच BJP आनी काँग्रेस एक म्हणटा तेन्ना थोड्यांच्या पोटान दुखता. तांकां सांगपाक सोदता की आयज जे BJP जो प्लॅन फुडें व्हरता हो प्लॅन काँग्रेस सरकारान 2011 तेन्ना केल्लो. गोंयच्या गांवांतल्यान गोंयच्या वाड्या वयल्यान 10 मिटरचे रोड विचार करा, 10 मिटरचे जेंकां आयज काँग्रेस फक्त BJP वायट म्हणून काँग्रेस बरी जेंकां दिसपाक लागला तांकां सांगपाक सोदता की हे 10 मिटरचे रोड तेन्ना काँग्रेसीन चालू केल्ले. जशें BJP जशें कॅसिनो काँग्रेसीन हाडलेले BJP आयज फुडें व्हरता तशेंच आयज सिमिलर ह्या रिजनल प्लॅनाच्या हितून आसा. काँग्रेसीन तो प्लॅन हाडलेलो गोंयची पाड घालपाक, दिल्ली बिल्डरांक लागून व्हडले व्हडले लँड माफियांक लागून तोच प्लॅन आयज BJP फुडें व्हरता. आतां हो विशय आमचो इम्पॉर्टंट कित्याक आसा जाल्यार आमच्या पिर्णा गांवान आयज जे आमच्या मेन जंक्शन पिर्णाचें जे जंक्शन आसा जेतूंतल्यान एक रोड आसा जो नादोडच्यान येता आनी तो रोड पिर्णा जंक्शनाचेर येता, तळपार म्हणटा थंय, आनी थंयच्यान तो एक मेणकुऱ्या वयता आनी मोपा एअरपोर्ट वयता आनी एक अडवलपाल वयता, अस्नोड्या वयता. ह्या जंक्शनाचेर जी शॉपां आसा आमची त्या शॉपांक नोटिसी येयला. पंचायती कडल्यान तांकां नोटिसी गेल्लेले आसा. थंयसर टेप लावन थंय मेजरमेंट्स जाल्लेले आसा. आयज जर आमी पळयत जाल्यार त्या नोटिसींक लागून आमच्या गांवांतले लोक हे सामके भियाल्ले आहा. आनी ताका लागून 27 एप्रिलाक एक ग्रामसभा जाली. ही ग्रामसभा 27 एप्रिलाक जी ग्रामसभा जाली ह्या ग्रामसभेन थोडे पॉयंट्स आमी मांडले आनी भरपूर ग्रामस्थ ह्या ग्रामसभेक तेन्ना थंय हजर आसले. आनी सगळ्यांचो एकूच प्रश्न आसलो मेन म्हणल्यार तो रोड वायडनींग जालो जाल्यार आमची शॉपां वयतली काय, आमची घरां वयतली काय. जाल्यार हो जो प्रश्न आसा पळय हो प्रश्न तांकां पडलो. ताका लागून ते ग्रामसभेन त्या दिसा थंय येयल्ले आनी लोकांनी डिस्कशन केलें. सगळें जावन ते ग्रामसभेक आमी थोडी गांवांतल्या लोकांनी रेजोल्युशन्स घेतली. रेजोल्युशन्स हे घेतले की आमच्या गांवांत जे एक्जिस्टींग रोड आसा ते रोड तशेंच तितल्याच विताचे दवरचे. एक्जिस्टींग रोड हे तेदेच उरचे आनी रिजनल प्लॅनाचेर जे व्हडले व्हडले तुमी गांवांतल्यान आमचो जो 15 मिटरचो 25 मिटरचो आनी वाड्यांचेर जे 10 मिटरचे जे रोड तुमी दाखयला पळय ते रोड तुमी स्क्रॅप करचे, ते डिनोटिफाय करचे म्हणून हे आमी ते ग्रामसभेन आमी सांगले. आनी ते लेटर्स आमी सांगले रेजोल्युशन करून ते DCPक PWDक पंचायतीन धाडपाचें म्हणून. आतां हो जेन्ना लोकांक भंय जालो तेन्ना लोकांक दिसलें की आतां तेंचें सगळें मोडपाचें आसा, तेंचें अस्तित्व वचपाचें आसा, कोणाचे धंदे थंय लोक थंय पोट भरतात आनी कितलेशेच गोंयकार आनी मेजॉरिटी आमच्या थंयसर पिर्णा गांवांत जी शॉपां आसा ही मॅक्झिमम म्हणजे ऑलमोस्ट 100% म्हणल्यार ही गोंयकारांची आसा आनी मॅक्झिमम गोंयकार रन करतात. म्हणजे लोकल लोकांचें पोट ते धंद्याचेर चलता. आतां फक्त थंय एअरपोर्टार वचपाक नाजाल्यार ते वाटेन व्हडले व्हडले जमनी घेतलात नाजाल्यार हॉटेलां येतात 5 स्टार तांकां लागून हे रोड तेन्ना काँग्रेसीन प्लॅन केल्ले की हें सगळें येवपाचें आनी ताका लागून सगळीं लँड डिलिंगां तेन्ना काँग्रेसच्या टायमार जाल्ली, काँग्रेसच्या लिडरांनी करून दवरलेली. आनी आयज BJPचो जो सरकार आसा तेंच्यांनी ही लँड डिलिंगां डबल स्पिडीन केली. तेंच्यांनी तेजी स्पीड वाडयली, तेंचे रेट्स वाडयले. व्हडली हॉटेलाची 4 हॉटेलां आसली जाल्यार तेंच्यांनी 10 हॉटेलां हाडली, प्लॉटींग करून उडयले, दिल्लीकारांक गोंयान हाडले. आनी आयज आमचे गांवांतले रोड ते वाडोवपाक सोदता. हे जे रोड वाडटा हे आमच्या गोंयच्या लोकांक लागून न्हू. आमी जेन्ना सरपंचाक प्रश्न केलो की खंयच्या गोंयकारान नाजाल्यार खंयच्या पिर्णाच्या ग्रामस्थान आपणाक 15 मिटर नाजाल्यार 25 मिटर रोड जाय म्हणून लेटर केला जाल्यार आमी क्वेश्चन केलो जाल्यार ते लेटर काय कोणें करूंक ना. हेचो मिनींग की हे जे रोड जाता हे ग्रामस्थांक कॉन्फिडन्सान ना घेता आसतना हे सगळे रोड जावपाक लागला. मागीर आमी आनी एक रेजोल्युशन घेतलें. हें इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन कित्याक आतां लोक भियाला, लोकांक हो प्रश्न खंय तरी सुटावो जाल्लो जाय. ताका लागून आमी रेजोल्युशन घेतलें की जे डिस्कशन आमी हेच्या पयलींय करताले की थिवेचो जो आमदार आसा BJPचो निळकंठ हलर्णकर हो आमदार आमच्या ग्रामसभेन येवचो आनी तेणी ह्या रोड वायडनींग इश्यू बद्दल आमच्या कडेन डिस्कशन करचें आनी बाकीचे गांवांतले जे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसा तेजेर डिस्कशन करचें म्हणून.
हे आतां गेली 3 वर्सां जाली आमी ग्रामसभेन लोक हो प्रश्न मांडटात की आमदारान येवचो, कित्याक आमदार हो तोंड दाखयना. आमदार फक्त कोणाच्या बारशाक नाजाल्यार देवळाच्या वर्धापन दिनाक नाजाल्यार बारीकशें कितें गटर बिटर आसलें जाल्यार त्या गटराच्या उद्घाटनाक तो येता. आनी बाकी तो लोकांचे विशय आयकपाक म्हणटा तो निळकंठ हलर्णकर हो बीजेपीचो जो मिनिस्टर आसा थिवेचो MLA हो केन्नाच येना, तो केन्नाच तोंड दाखयना. जाल्यार लोकांनी ह्या फावटी रेजोल्युशन आमी घेतलें की आमदार जर मे म्हयन्या भितर जर तो येयना, कित्याक आमी 27 एप्रिलाक ग्रामसभा जाल्ली, मे म्हयन्यान मागीर ताका 3 तारीख पंचायतीच्यान लेटर गेलें, इन्विटेशन गेलें, तो येयना जाल्यार ताका बॉयकॉट करपाचो म्हणून पंचायतीन. आतां जून जालो, जून 27 तारीख येयली, म्हणजे ऑलमोस्ट 2 म्हयने येयले. लोक टेन्शनान आसा, लोकांक झॅम सारकी पडना, केन्ना शॉपां वयतली केन्ना ना, कोण कोण येता, हें डिपार्टमेंट टेप लायता, कोण दुसरें डिपार्टमेंट टेप लायता, आनी लोकांच्या शॉपांनी अर्द्याक टेपी पावला, कोणाच्या घरांनी टेपी पावला, आनी अशें करून लोक भियाल्ले आसा. बट हो आमदार निळकंठ हलर्णकर हो लिपोवन बसला. हो आमदार मुशी वयल्या स्क्रॅप यार्ड वाल्यांक घेवन लिपोवन बसला, तेंच्या स्क्रॅप यार्डान बसला काय आपल्या ऑफिसान बसला तेका खबर आसतलें. बट हो आमदार पिर्णा गांवांत पांय दवरिना. आतां कालूच ह्या हेचेर मागीर आमी आनी एक डिस्कशन केलें की थंय आमच्या गांवांतल्यान वयर आमच्या रिजनल प्लॅनाचेर 2 बायपास रोड केला. ते बायपास रोडांचेर आमचें बायपास रोड फुडें व्हरपाचो प्रपोजल फुडें व्हरपाचो म्हणून आमी 8 मेंबरांची कमिटी केली. हे कमिटीची मिटींग काल आमच्या गांवांत पंचायतीन जाली. हेतून ती कमिटी 8 मेंबराची कमिटी आसपाक शकता ना हेचेरूय आमचे थंयसर मेजरमेंट घेवन आमी तोय प्रपोजल आसा तो सरकाराक धाडटले. मॅक्झिमम जितलो जावपाक जाय तितलो करपाक एलावड करपाचो, पूण भितर शॉपां बीन कितें लोकांची घरां आसा ती साल्वार जावपाक जाय म्हणून तें डिसिजन पयलींच रेजोल्युशनान ग्रामसभेन जाल्लें, तें परतें डिसिजन कालच्या मिटिंगेकूय जालें. मागीर जेन्ना उलयता एक अशी गजाल जाली की आमी क्वेश्चन केलो की आमदार कित्याक येयना. हांवें क्वेश्चन केलो की आमदार कित्याक येयना, आमदार कित्याक लोकांक फेस करिना. जाल्यार अशें आमकां कळोन येयलें की सरपंचाची मिटींग, एक प्रायवेट मिटींग आमदार आनी थोडे ग्रामस्थां वांगडा, चड ना थोड्या ग्रामस्थांक घेवन ती मिटींग आमदारा कडेन जाली. हे सगळ्या लोकांनी आयकपाक जाय, स्पेशली पिर्णाच्या लोकांनी, पूर्ण थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांनी आनी स्पेशली पिर्णा आनी कोलवाळच्या लोकांनी. जेन्ना ताका सरपंचान खंय विचारलें की आमचो असो असो विशय आसा तो कितें काय म्हणून, ते ग्रामस्थान जेन्ना विचारलें तेन्ना आमदारान एक शॉकिंग गजाल सांगली. आनी एक्चुली आमकांय शॉकिंग आसली आयकपाकूच. थंय आमकां सरपंचान चड काय रिवील करूंक ना, चड काय इन्फॉर्मेशन मेळोंक ना. बट कोण जो ग्रामस्थ गेल्लो तेणी इतलेंच आमकां सांगलें की आमदारान हें सांगलें की कोलवाळचें देवूळ, कोलवाळचें राम मंदीर, ज्या जाग्याचेर 25 मिटरचो रोड दाखयला, कोलवाळचें राम मंदीर जर वयता जाल्यार तुमी तुमची शॉपां घेवन कित्याक येयला हांगा काय म्हणून, कसली घेवन बसल्या काय म्हणून. म्हणजे ज्या कोलवाळचो ग्रामस्थ निळकंठ हलर्णकर, बीजेपीचो MLA, जी बीजेपी जय श्रीरामाचे एवरीडे नारे लायता, आनी तेंचो हो MLA निळकंठ हलर्णकर सांगता की कोलवाळचें राम मंदीर जे गोंयान इतलें फेमस आसा, येदी व्हडली रामनम जाता थंय, आनी इतले सगळे कोलवाळचे ग्रामस्थ न्हू, कोलवाळचेच न्हू, सभोवताली सगळे लोक त्या देवळान येतात, रामनमीक येतात, आयतारचे येतात, पुजतात, आनी इतलें बरें तें देवूळ आसा. म्हाकाय तें देवूळ खूब म्हाज्या काळजा कडेन आसा, कित्याक त्या गांवांत हांवूय 20 वर्सां रावला. सो तो निळकंठ हलर्णकर कॅज्युअली सांगता की ते देवूळ वयता जाल्यार तुमची शॉपांचे कितें घेवन बसला काय म्हणून. हें स्टेटमेंट निळकंठान केलें. आतां विचार करा की जो आमदार, जो मिनिस्टर बीजेपीन जावन ज्या जय श्रीरामाचेर हे मतां घेतात, नारे लायतात, अयोध्या येदें व्हडलें देवूळ बांदलां, जाल्यार आमचे कोलवाळचें देवूळ मोडपाक रायट ह्या आमदाराक आनी ह्या बीजेपीक कोणें दिला. आनी तो खंयच्या तोंडान सांगता की आमचें देवूळ मोडटा म्हणून. निळकंठाक जर दिसता की कोलवाळचे लोक नाजाल्यार आमी RGB तुका त्या देवळाक हात लावपाक दितले म्हणून, जाल्यार तें सपना तूं विचार. कित्याक तुजी 2 वर्सां लास्टाची उरल्या, 18 म्हयने उरला तुजे, ते 18 म्हयने तूं बरे भशेन काड. कित्याक तो 18, 19, 20वो म्हयनो तुका तुजो आमदार म्हणून ते थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुका पळोवपाक मेळपाचो ना. जर राम मंदीर मोडपाचें जर तुजें स्वप्न आसा जाल्यार ते तूं विचार. आनी ते करून 25 मिटरचे रोड करून, देवळा वयल्यान आमच्या रोड व्हरोन, आमच्या गांवांतल्यांची घरां मोडून, शॉपां मोडून जर तुका रोड ते दिल्लीकारांक जर करून दिवपाचें आसा जाल्यार हें स्वप्न तुजें पुरें करपाक आमी केन्नाच दिवपाचें ना.
तेका जेन्ना विचारलें परते की तूं ग्राम सभेन तुका लेटर केला तूं कित्याक येयना, जाल्यार तो सांगता की ग्राम सभेन आपणाक येवपाक एलावड ना म्हणून, आपूण येवपाक कंपल्सरी ना आनी आपणाक उलोवपाक मेळना. ह्या म्हणून लोकांनी चूज करतना MLA बीन चूज करता पळय तेन्ना मातशें जाण आसलेले, नॉलेज आसलेले MLA चूज करपाक जाय आसले. बोंड्यार जर आमी चूज केले जाल्यार तेंच्या कडेन न्हीद आन्सर येतली. आमी जाणा की बाबा तुका थंय येवन उलोवपाक मेळना म्हणून तुका पंचायतीन स्पेशल रिक्वेस्ट केला, ग्राम पंचायतीन रेजोल्युशन जाला की आमदारान येवचो म्हणून. जेन्ना तुका आमी एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून तुका आपयता तेन्ना थंय तुका येवन उलोवपाक मेळटा आमच्या वांगडा. ग्राम सभेन तें उलोवपाक मेळटा हें तुका खबर नासलेली, कित्याक तू कायदे कमी आनी ते स्क्रॅप यार्डांनी चड पडलेलो आसा. ते लोकांचे टायर, लोकांची बॅरलां, लोकांचे पत्रे पळय ते कितले हाडटा पळय ते तूं मेजता आनी थंयच्यान कितें तें तूं सेटींग करता आनी तुजें ऑफीस चलयता. ते पत्रे बित्रे आतां सोड आनी मातसो कागदपत्र वाच, मातशी नॉलेज घे, कायद्याची नॉलेज घे. तूं ग्राम सभेन येयना म्हणून सांगलें. सो हेच्या वयल्यान लोकांक कळपाक जाय, पिरणाच्या लोकांक कळपाक जाय की हो जो निळकण हलर्णकर आसा हेका तुमचें कितलें पडलां तें. हो तुमच्या बारशांक येता आसतलो, नाजाल्यार देवळान वर्धापन दिनाक, नाजाल्यार वाडदिवसाक, ना जात्रेक येता आसतलो, ना फेस्ताक येता आसतलो, पूण हेका तुमचे गांवचे ना तुमची समस्या अजिबात पडलेले ना. लास्ट 3 म्हयने जाले लोक टेन्शनान आसा आनी हो आमदार लोकांक तोंड पासून दाखयना. तुमकां आमी दाखयता की आमचो पिरणा गांवचो प्लॅन, हो रिजनल प्लॅन पिरणा गांवचो. हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार तुमकां हांगा एक सिग्नेचर दिसतली, फाटल्यान तुमी स्क्रिनीचेर पळोवपाक शकता. ही सिग्नेचर आसा चीफ मिनिस्टर तेन्नाचो गव्हर्मेंट ऑफ गोवा दिगंबर कामत. म्हणजे हो गोंयच्या निसंटनाचो, गोंयच्या डिस्ट्रक्शनाचो प्लॅन ह्या काँग्रेस सो कॉल्ड गोंयचे सेवियर काँग्रेसीनूच तेन्ना केल्लो, ह्या दिगंबर कामतीन केल्लो आनी तो आतां BJP फुडें व्हरता. आनी दॅट इज वाय आमी काँग्रेस आनी BJP दोगांयकूय सेम म्हणटा. जे लोकांक आयज झॅम पडना, आपली शॉपां वयतली, घरां वयतली, देवळां वयतली, चर्ची वयतले, कपेलां वयतली, जागो वयतलो, दुरी वयतले, जेंकां झॅम पडना तुमी लक्षांत दवरा की हेचे कारणीभूत काँग्रेस आनी BJP हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टी, नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी आसा. कित्याक ह्या दोनूय पॉलिटिकल पार्ट्यांचो प्लॅन फक्त दिल्लीकारांक गोंयांत भरपाचो आसा. आयज आमच्या पिरणा गांवच्यान फुडें रोखडोच गेलो अडवलपाल जाल्यार थंय महिंद्रा हॉटेल येयला. त्याच्या फुडें आतां रोखडेच आमचो पिरणा गांव जावन थंय ताज्यान जमीन घेतला. त्याच्या फुडें आनी रिसॉर्ट येता. मागीर ह्या वाटेन मेणकुऱ्या सायडीन कितलेशेच प्लॉटींग जाल्लेले आसा, थंयसर व्हडले व्हडले प्रॉपर्टीज घेतलेले आसा. मागीर मोपा एअरपोर्ट वयतलो तूं वजरेच्यान फुडें गेलो जाल्यार परत थंयसर प्रॉपर्टीज घेतलेले आसा. म्हणजे हे प्रॉपर्टीज लोकांचे डेव्हलप करपाक, दिल्लीकारांचे डेव्हलप करपाक, तेंचे विलांक लागून, तेंच्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, तेंच्या फार्म हावजांक लागून आमी आमची शॉपां कित्याक दिवपाची, आमी आमची घरां कित्याक दिवपाची, आमी आमची देवळां कित्याक मोडपाक दिवपाची, आमी आमची कपेलां चर्ची कित्याक मोडपाक दिवपाचे, आमी आमचो जागो कित्याक सॅक्रिफायस करपाचो, कोणाक लागून. आयज हे म्हणटा फुडल्या 25 वर्सां 50 वर्सां प्लॅन करता. अरे गोंयकार गोंयान आयज रावत ना, कित्याक तेका आयज तुमी ऑपॉर्च्युनिटीज दिनात हांगा, ना धंदो करपाक ना काम करपाक. आनी तुमी हे येदें व्हडलें जें करतात पळय हें कोणाक लागून करता. आमचे गांव डिस्ट्रॉय करून तुमी गांव आमचे अर्बनायज कित्याक करपाक सोदता, आमकां गोंयकारांक ह्या आमच्या प्लेसी वयल्यान हालोवपाक कित्याक सोदता. आनी हो जो MLA आसा, जो MLA स्लिपींग MLA म्हणून आख्खे गोंयभर खबर आसा. जर सावथान जर वचत जाल्यार हो MLA आसाय म्हणून ना म्हणून खबर पासून नासतली, जाल्यार हो MLA आयज आपल्या गांवांक घेवन गांवांतल्या लोकां कडेन कित्याक रावना आनी हो कोलवाचें देवूळ कित्याक मोडपाक सोदता हेनी क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. तेणी सांगपाक जाय आमच्या सरपंचाक, तेणी कित्याक सांगलें देवूळ मोडटा म्हणून कोलवाचें. कित्याक कोलवाच्या भुरग्यां कडेन आमी जेन्ना डिस्कस केलें तेन्ना आमकां कोलवाच्या भुरग्यांनी सांगलें की आमदारान सांगलां की देवळाक कांय जावपाचें ना म्हणून. आनी हो आमच्या सरपंचाक आनी आमच्या थंय लोकल गेल्ले तांकां सांगता की देवूळ मोडटा तुमी शॉपां घेवन कित्याक बसला काय म्हणून. आनी तेका ते हें तो सांगता खंय की थंय कंप्लेंट करता, म्हाजी कंप्लेंट करता की मनोज खंय कितें म्हणटलो आनी कितें करतलो, तो असो उलयता तसो उलयता. तुका आमी कांय म्हणना, तूं यो. 3 वर्सां जालीं तुज्या कडेन आमी मागता, पंचायतींच्यान तुका लेटरां वयता, रिमांयडर वयता, सरपंच तुका सांगता. सरपंच तुमचो BJPच्या MP, राज्यसभा MP सदानंद शेट तानावडे तेचो भाव जर तुका रिक्वेस्ट करता, पिरणा गांवचो सरपंच, तेका जर तूं कॅर करिना, त्याच्या जर उतराक जर व्हॅल्यू ना जाल्यार कसली तुमची BJP आनी कसली तुमच्या गळ्यांतले पट्टे घेवन तुमी जे हार घालून BJPची पंचायत म्हटलेली ती. हे डबल इंजीन आयज पिरणाच्या गांवांत कितें करपाक सोदता, केदें डिस्ट्रक्शन करपाक सोदता हें तुमकां हांव मुद्दाम दाखयता. आतां हो जो रोड आसा हो
रोड तुम्ही आतां पळयतात सेंटराचेर जर सारको, हें जें सेंटर आसा हें आमचें कोलवा पिर्ना तळपार म्हणटा थंय. आनी हो जो रोड येता हो रोड नादोडा गांवच्यान हांगल्यान येता. आतां हो रोड जर तुमी पळयत, हो रोड 25 मिटरचो दाखयल्लो आसा, 25 मिटर. आयज तो रोड जर तो कोलवाळच्यान जो रोड येता, हो रोड कोलवाळच्यान जर तुमी नाक्याचेर जर वचत जाल्यार तो रोड अरावंड 6 मिटर पासून ना. आनी सगळे फूल एलोंग द रोड दोनूय सायडीन घरां आसा. मागीर तो रेवोडच्यान पास जाता, रेवोड्या दोनूय सायडीन घरां आसा. नादोड्या मागीर बायपास आसा, मदलो तितलोच तांकां रोड मेळटा वायड करपाक. पिर्ना पावल्या उपरांत परत डायरेक्ट दोनूय सायडीन घरां आसा. पिर्ना आमचो गांव असो आहा जो फक्त रोडा सायडीकूच मॅक्झिमम गांव आसा तो रोडा सायडीक आसा. ऑलमोस्ट 70 to 80% घरांय रोडा सायडीक आसा. आनी ह्या रोडाचेर हांगाल्यान तो 25 मिटरचो रोड हाडपाक सोदता आनी हो रोड ह्या वाटेन मोपा एअरपोर्टाचेर म्हणजे वजरे सायडीन मेणकुऱ्या सायडीन वयता. आतां हो जो तुमकां पार्ट दिसता, ह्या पार्टान फूल शॉपां आसात. ही सगळ्याक ही सेटलमेंट जी दिसता तुमकां हांगा सगळ्याक शॉपां आसात आनी सगळीं लोकल शॉप. आतां आमच्या म्हायतीनुसार अशें आहा की सरपंचान तेज आमकां ग्रामसभेन सांगलें की ऑलमोस्ट 105 शॉपांक नोटिसी गेला. 105 म्हणजे 105 फॅमिली उपाशी उडोवपाचो प्लॅन ह्या सरकारान केल्लो आसा, ह्या BJPच्या सरकारान केल्लो आसा. आनी आमदार सुशागाद आहा, आमदार आरामान आसा. आतां होच रोड आमच्या सायडीन जेन्ना येता, तो पिर्ना केळीन आमच्या देसाय वाड्या नायका वाड्या जेन्ना तो येता तेन्ना हो रोड 15 मिटरचो. आतां तुमी पळोवपाक शकता हो आख्खो जो ऑरेंज कलर जो दिसता तुमकां, हो सगळो आमचो गांव. रोडा सायडीक फूल हो गांव. आनी जितले सेटलमेंट आसा हांगा देवळां आसा, लोकांची घरां आसा, शॉपां आसा, भाटां आसा, सगळें ह्या रोडा सायडीक. आनी हो रोड 15 मिटर दाखयला. आतां हो 15 मिटर दाखयला. हो रोड 8 मिटर सुद्दां जर करीत जाल्यार मदल्या गांवांतल्या नायका वाड्यार बीन जर तूं वयत जाल्यार 8 मिटर सुद्दां जर करीत जाल्यार लोकांची शॉपां आनी घरां वयता, तुळशी वयता, लोकांच्या हॉलान रोड पावता. जाल्यार हो रोड आतां कोणाक लागून हो करता? हो सरकार कोणाक लागून हो रोड करता आनी हो आमदार कित्याक म्हणून ओगी आसा? गेले 3 म्हयने लोक टेन्शनान आसा. 1 म्हयनो जालो आमदाराक, 2 म्हयने जाले आमदाराक लेटर वचोन, आमदार हो केअर करिना. हेचो मिनींग के हो आमदार जे लँड डीलर आयज येतात, दिल्लीकार जे येयल्ले आसा, आयज नादोड्या प्लॉटिंग जाता, नादोड्या थंयसर मागीर कडशाला थंयसर दिल्लीकारांनी व्हडलो जागो घेतलेलो आसा. मागीर आयज पिर्नाच्या बॉर्डरीक थंयसर सगळे जागे घेतलेले आसा. थंय जी हॉटेलां येता, प्लॉटिंग जाता, एअरपोर्ट येता, एअरपोर्ट येयल्लो आसा, थंयसर व्हडले व्हडले दिल्लीकारांनी जागे घेतला. ह्या सगळ्यां कडेन आमदाराचें सेटींग आसा. हो आमचो डायरेक्ट आरोप आसा. निळखण हलनकराचें सेटींग हे दिल्ली बिल्डरा कडेन, दिल्ली लँड माफियां कडेन आसा. म्हणून हे सगळे रोड जाता आसतना हो आमदार घरां लिपोवन स्क्रॅप यार्डान लिपोवन रावला. सगळ्या मायग्रंटांच्या स्क्रॅप यार्डान हो लिपोवन रावला. म्हणून हो गांवांत येवपाक भियाता. आमचो डायरेक्ट आरोप आसा निळखंडाचेर. आनी ह्या रोडांक लागून ज्या गांवांत तो जल्माला, ज्या गांवाचो तो सरपंच आसलो, ज्या गांवांत तो मॅक्झिमम वोटींग घेता, त्या गांवचे देवूळ पासून तो वाचोवपाक एफोर्ट करिना. आमचे रामाचे देवूळ पासून वाचोवपाक, जय श्रीरामाचे आमचे जे देवूळ आसा, श्रीरामाचे देवूळ पासून वाचोवपाक हो एफोर्ट करिना. वयल्यान आमच्या गांवच्या सरपंचाक सांगता की देवूळ मोडटा तूं शॉपार कित्याक घेवन बसला काय म्हणून. जेंच्यांनी जय श्रीराम करून हेका मोतां मारलेली, गळ्यान पट्टे घालून हेच्या वांगडा भोंवल्ले, विचार करा आयज जो आमदार खंयच्या लेवलाचेर पावला तो. आयज ते रोड सायडीक कितलीशीं घरां आसतलीं, त्या रोड सायडीच्या घरांतले कितलेशेच BJP सपोर्टर आसतले, BJP वोटर आसतले. आयज तुमी वोट मारले खरे, पूण तो आमदार तुमकां लागून तुमचें घर वाचोवपाक ना, तुमचे दुरीग वाचोवपाक, तुमचें शॉप वाचोवपाक तो पिर्ना गांवांत येयना. आतां हे आसतना आतां आमी काल जे डिस्कशन केलां तो हो जो रोड आसा, बायपास रोड आसा, ह्या बायपास रोड ऑलरेडी दाखयल्लो आसा. मेणकुऱ्या जो रोड वयता थंयच्यान मागीर तो आमकां कनेक्ट करपाक जाता. नाल्यार हांगाल्यान एक मदल्यान रोड दाखयला. सो हो बायपास रोड आसा. हो बायपास रोड जो 10 मिटर आसा पळय, ह्या रोडाचेर आमचें काल डिस्कशन जालें की हो रोड करतलो जाल्यार कोणाचे प्रॉपर्टीज वयतले, कोणाचे प्रॉपर्टीज आसा, कितले वयतले, सो ओनर कोण आसा, हेजेर आमचें काल कमिटी कडेन डिस्कशन जालां. आतां वायट गजाल ही आसा की ह्या दिल्लीकारांक एकोमोडेट आमच्या गांवांत करपाक, ह्या बिल्डरांक एकोमोडेट करपाक आयज आमकां हे बायपास रोड बीन प्लॅन करचे पडटा, मिटिंगे घेवचे पडटा. आतां लोकांक आपले जमनी दिवचे पडटले. कोणाक लागून? ह्या दिल्लीकारांक लागून, ह्या व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक लागून, ह्या मेगा प्रोजेक्टांक लागून, हे भायले लोक प्लॉट घेवन जे लक्झरी विला बांदतले पळय तांकां लागून. आनी आमी लोकल
हांकां लागून सगळें सॅक्रिफायस करीत आसा. सो हो जो विशय आसा हो फक्त पिरणाचो विशय आसा. पिरणा गांवांत सद्या ही परिस्थिती आसा की आमचो आख्खो गांव नश्ट जावपाचे हेचेर पावला आनी आमदार लिपोवन बसला. आख्खो गांव नश्ट जातलो. हांव मागता सगळ्या रिपोर्टरां कडेन, तुमी केन्ना पिरणा गांवांत येयले मुद्दाम आमच्या पिरणा गांवांतल्यान तुमी ट्रॅवल करा. तुमकां कळटलें की आख्खो गांव ऑलमोस्ट 80% गांव रोडा सायडीक आसा. आतां हेंच न्हू, हेंच्यांनी कितें केल्लें आसा, हे भितरले रोड गांवांत जे भितर रोड वयता पळय, हे भितरले रोड पासून वाड्यार ते आतां 2 ते 3 मिटरचे रोड आसा मॅक्झिमम, ते तेंच्यांनी 10 मिटर दाखयला. हे 10 मिटरचे रोड तेंच्यांनी भितर दाखयल्ले आसात. हे जर 10-10 मिटरचे रोड जर हांगा जावपाक लागले आमच्या गांवांत, जाल्यार आमचो गांव कितें उरतलो. आमच्या गांवाचो 90% घरां ही काबार जातलीं, अस्तित्वच काबार जातलें. हो गांव देल्लीकारांक उरतलो. सुपर हायवे जातली फक्त देल्लीकारांक वचपाक, आमकां लागून न्हू. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी हांव त्या गांवचो नागरीक, म्हाजो जन्म त्याच गांवांत जाला, हांव त्याच गांवांत जल्माक येयला, त्याच गांवांत खेळ्ळा. त्या गांवांक लागून हांव लोकां वांगडा 100% रावतलो. ह्या गांवांत कशी लोकांची शॉपां मोडटा, कसो आमच्या रामाच्या देवळाक हात घालता, कित्याक त्या गांवांत हांव रावला, कशें लोकांचे दुरीग मोडटा, घरां मोडटा, हें आमी पळयतलें. हे निळकंठाक डायरेक्ट ही शिटकावणी. तुज्यान कापास्ताद आसा, तूं हात लावन दाखय. आमकांय पळोवपाक जाय तूं कितलो लोकांच्या घरांक हात घालता, कितले टेपी लायता आनी कितले मोडटा ते. आयज आमी सगळ्या ग्रामस्थांक सांगता की ज्या MLAक तुमी वोट मारलेले तो MLAक तुमचे अजिबात पडलेले ना. तो पिरणा गांवचें अजिबात घेवन बसना. सो तुमचो गांव जर वाटोवपाक जाय, आमचो गांव जर आमकां वाटोवपाक जाय जाल्यार आमकां सगळ्यांक एकठांय येवचें पडटलें. आमकां सगळ्यांक युनायटेड रावचें पडटलें. आनी ही जी फायट आसा आमचो गांव वाचोवपाक, हेतून आमी स्ट्रॉंगली एक मतान एक डिसिजन घेवन फुडें वयचें पडटलें. आमी जर ते पॉलिटिकली डिवायड जाले, जे BJP सदांच करता आनी ह्या फुडें करतली, जाल्यार आमचो गांव नश्ट जातलो. तुमी विचार करपाक जाय, आवाज काडपाचो का ओग्गी रावन गुलाम कशे ह्या आमदाराचे, ह्या BJPचो छळ आसा तो सहन करपाचो विचार तुमी करपाक जाय. आमचो थोड्या दिसांनी दुसरी प्रेस जातली, ती जातली थिवीचो जो आमचो गांव आसा, थिवीच्या गांवांतल्यान जो मेन रोड वयता, थंय लोकांक नोटीसी येयला, थंय कितें कितें वयता, कशें वयता, कितें नोटीसी लोकांक येयला, हेचेरूय आमचो अपडेट तुमकां आसतलो. ह्या माध्यमांच्यान कित्याक आयज थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेसिफीक ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा, ताका लागून एक अपडेट दिवपाक सोदता आमी की आमचो जो जुव्या वयलो ब्रीज, नादोडा जुव्या जो ब्रीज आसा, तो ब्रीज मोडोंक पावला. ताचें रिपेरींग काम चल्लां आनी तो सद्या लोकांक लागून वेहिक्युलर ट्रॅफिकाक लागून बंद आसा. आनी ताका लागून आमी ते दीस ग्रामस्थ आनी हांव बाबूश मोन्सेरात जो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा ताका वचून मेळ्ळें आनी ताका आमी इन्स्पेक्शन कार्ड म्हटलेलें अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट. एक बरी गजाल म्हटल्यार आयज त्या जाग्याचेर त्या ब्रिजा कडेन डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, JE, PWDचे, मागीर तलाटी, पंचायत सेक्रेटरी हे सगळे येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलां. आयज सकाळींच इन्स्पेक्शन जालां. सो बाबुशाक आमी 4-5 दिसां पयलींच मेळ्ळे, रोखडेच तेणी इन्स्पेक्शन काडलें. ताका लागून तेजें देव बरें करूं, कित्याक हें असो तो हें आसा, ब्रीज आसा की तो जर ब्रीज मोडलो, तो जर ब्रीज जर गेलो जाल्यार लोकांक आनी त्या गांवांत वचपाक, त्या वाड्यार वचपाक आनी वाट ना, मार्ग ना. लोक हे ग्रामस्थ 10 वर्सां जालीं न्यू ब्रिजाचो डिमांड करता, पूण हे सरकाराक अजिबात पडलेले ना, आमदाराक तर पडलेलेच ना. तो ब्रीज रिपेर करपाक पासून गांवांतले लोक ग्रामस्थ आयज वयतात आनी लोकल भुरगे वयतात आनी PWDन इन्क्वायरी करतात, PWDन थंय पांयां पडटात, ते रिपेर वर्क करून घेतात, लोक करून घेतात. आमदारूय ना, आमदाराचो स्टाफूय ना, आमदाराचे कार्यकर्ताय ना, कोणूच ना, आमदाराचो ऑफिस स्टाफूय ना, कोणूच ना, आमदाराचो रिप्रेझेंटेटीव पडत ना. म्हणजे तो मरो ना आनी कितें करून आमदाराक पडलेलें ना. आनी एक गजाल, इम्पॉर्टंट गजाल निळकंठाक सांगपाक सोदता की ज्या भुरग्यांनी आमकां आपयले, आमच्या वांगडा मिटींग घेतली, आमचो आमदार विरेश बोरकर थंय लोकां वांगडा येयलो, लोकां वांगडा मेळ्ळो, ह्या ब्रिजाचो कितें प्रश्न आसा तो अंडरस्टँड केलो. कित्याक जर जाता आतां जर तो जायना जाल्यार एसेंब्लीन मांडपाक लागून सान अंद्रेच्यान आमदार नादोड्या पावलो, पूण थिवेचो आमदार नादोड्या पावूंक ना, जुव्यार पावूंक ना. त्या भुरग्याक जेंगेर आमी मिटींग घेतलेली, त्या भुरग्याक खंय मॅसेज येयला निळकंठा कडल्यान की हो ब्रीज कसो जाता तो आपूण पळयता आनी मनोज कितलो उठता तो आपूण पळयता म्हणून. सो लोकांनी
लक्षान दवरपाक जाय की हेचें सुडाचें राजकारण, रिव्हेंजाचें राजकारण कितलें आसा पळय. आपूण काय करिना तो करिना, आमी इतले म्हयने ओगी रावले, 5 म्हयने हो करतलो म्हणून, तो करिना. जेन्ना लोकांक होप गेलो, लोक आमकां अप्रोच जाले, तेन्ना आमी लोकांक थंय गेले आनी आमी आमचें काम आमच्या सायडीच्यान आमी करपाक चालू केलें. तेचो आयज फर्स्ट इन्स्पेक्शन जालें. तो रिपोर्ट मेळ्ळा उपरांत आमी CMा कडेन वयतले, PWD मिनिस्टरा कडेन वयतले आनी आमी तो ब्रीज बेगिनांतल्या बेगीन लोकांक करपाक जाय म्हणून आमी फुडले प्रोसेस चालू करतले. हो कोण ब्रीज आडोवपी? ह्या निळकंठाक कोणें रायट दिला? हें जें काम गव्हर्मेंटाचें चलता तें आडोवपाक ह्या निळकंठाक कोणें रायट दिला? जुवे तुजी प्रायवेट प्रॉपर्टी न्हू, तो ब्रीज तुजो प्रायवेट प्रॉपर्टी न्हू, नाल्यार थंय लोकांनी तुका जर मतां मारल्यार ते लोकांक तुवें विकते घेवंक ना. आयज ते दीस कोण तरी तो एक्सपायर जालो, ताका थंय गाडी नासतना थंय चलत लोकांक हाडचो पडलो. आयज लोकांक थंय सिलिंडर हाडटलो जाल्यार उखलून व्हरचें पडटा, भुरग्यांक स्कुलांत चलत वयचें पडटा. आयज लोकांक गाडयो ह्या वाटेन दवरून त्या वाटेन चलत गांवांत वयचें पडटा. जर घरान कितें सामान व्हरतलो, कितें रिपेर वर्क आसा, कितें फर्निचर हाडटलो, आनी कितें हाडटलो, तो चवथ आसा. आनी जुव्या गांवार हजारांनी लोक एवरी डे येता चित्रां पळोवपाक, देखावे पळोवपाक. कसो तो ब्युटिफूल आयलँड. चवथी पयलीं त्या ब्रिजाचें काम जावपाक जाय आसलें, तें नेटान काम धरपाक जाय आसलें, MLAन व्हरपाक जाय आसलें, पूण MLAक पडलेलें ना. आनी हे BJP सरकाराकूय पडलेलें ना. हे व्हडले व्हडले हायवे बांदतात, ते ट्वीन टावर, हे टावर, ते टावर, हो हायवे, तो हायवे, पूण गांवांतल्या लोकांक जो सादो ब्रीज जाय, 60 मिटरचो ब्रीज हेंच्या कडेन तयार जायना. 38 इयर्स जालीं ह्या ब्रिजाक. तेन्ना काँग्रेसीन करूंक ना, मागीर आतां BJP करिना, म्हणजे तुमी लोकांक फोंडान घालता काय? पूण आमी लोकां वांगडा रावतले, आमी हो ब्रीज करून घेतले आनी लोकांक जो जस्टीस दिवपाक जाय तो आमच्या वाटेंतल्यान आमी दितले. पंचायतीचे डिसिजन म्हणजे पंचायतीचे रेजोल्युशन गेले 2024 मार्चान काय एप्रिलान ग्रामसभा जाल्ली. त्या ग्रामसभेक हेचें रेजोल्युशन हे डिसिजन हे जालें, मिटींग जाली, ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेक हेचें रेजोल्युशन घेतलें. पंचायतीन MLAक लेटर केलें, पंचायतीन PWDक लेटर केलें, पूण तेचेर कसलोच फुडें जो ह्या सगळ्या पंचायती निळकंठाची आसा ती BJP आपली म्हणून क्लेम करता, जाल्यार ह्या पंचायतीकूय पडलेलें ना, निळकंठाकूय पडलेलें ना. आयज पंचायतीन फुडें वचोन जे मिटिंग्स आमी करता, आमी आतां इनिशिएटीव घेतला, हे पंचायती कडल्यान आनी MLA कडल्यान जावपाक जाय. कित्याक तो मिनिस्टर डबल न्हू, ट्रिपल इंजीन. सरकार तुमचो, वयलो सरकार तुमचो, मदलो सरकार तुमचो, MLA तुमचो, पंचायत, म्हणजे 4 इंजिनां तुमची आसा. 4 इंजिनां जर तुमची आसा जाल्यार हें कामां आमकां करची पडपाक जायनासली. आमकां भंय दिसता तो पळोवन की भुरग्यांचें कितें जातलें. फाल्यां जर तुजो पावस येयलो, थंय जर एवरी टायम फ्लड येता. जुवें जर तुमी पळयत, हो फ्लड प्रोन एरिया, हांगा कितलेच फावट फ्लड येयल्ले आसा, थंयसर लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें आसा, लोकांक कॉम्पेन्शनां मेळिल्लीं आसा, हें सगळें कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें, हें सगळो प्रूफ आसा. आनी तरी आसतना, इतले डिजास्टर आसतना पंचायतीकूय पडलेलें ना. कित्याक जर तेंच्या लिडराकूच पडलेलें ना, पंचायत कितें करतली? पंचायत तो सांगता तशी पंचायत वागता. पंचायतीन लोकांक सोडून घातलेलें आसा, पूण ह्या पंचायतीक, MLAक आनी ह्या सरकाराक जाग्यार हाडपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतली. ना कशें आसा पळय, आतां कशें चल्लां की सरपंच कितें म्हणटा की हो रोड जर जायना जाल्यार हो रोड आमकां आतां जावपाक जाय म्हणटा. आतां ताका लागून हो आतां बायपास जो ऑलरेडी प्लॅन केल्लो आसा वयल्यान, दोंगरा वयल्यान, फाटल्यानच्यान हो रोड ते करपाक ते सोदता. आतां आमचो तो एक प्रश्न आसा की हे रोड जे BJP करपाक सोदता ते कोणाक लागून? हो आमचोय ग्रामस्थांक आतां प्रश्न आसा की हो कोणाक लागून करता. आतां तेंच हांगा लोकांक परते जागे दिवचे पडले, जमनी आपले दिवचे पडले. फाल्यां सरकार काय कॉम्पेन्सेशन दितलो अशें आमकां तरी दिसना, नाल्यार एक्वायर करतलो म्हणजे सरकार म्हणटलो आपल्या कडेन पयशे ना. सो आतां सद्या हे मिटींग चल्ला. आतां ते फुडें कितें जातलें कितें ना तें खबर ना. बट आमचो ह्या रोडा गांवांतल्यान जो रोड वयता भितर घरां देवळां सगळें वयता पळय, ताका आमचो स्ट्रिक्ट अपोज आसा. पंचायतीन रेजोल्युशन आसा की आसा तो रोड कंटिन्यू करपाचो आनी हो रोड डिनोटिफाय करपाचो. इम्पॉर्टंट आसा, सगळ्या लोकांनी लक्षांत दवर. आयज जर तुमच्या गांवांत हे जे प्रॉब्लम तुमकां जाला हे काँग्रेसीन क्रिएट केला, परते तकलेन घालता. कित्याक मागीर तुमी आमकां क्वेश्चन करता की काँग्रेसीक कित्याक तुमी टार्गेट करता काय म्हणटा. सायन तेंच्यांनी मारला, आमी मारूंक ना. आनी BJP फुडें व्हरता हे प्लॅन. तुमची घरां, तुमची देवळां, तुमची कपेलां, तुमची दुर्गा, तुमचे जागे वचपाचो प्लॅन काँग्रेसीन 2011 केल्लो आसा, मास्टर प्लॅन, आनी ऑन रिकॉर्ड आसा. म्हणून आमी दोगांक सेम म्हणटा आनी म्हणून रेव्होल्युशनरी गोवन्स फॉर्म जाली. आनी आमी जर तुमी जर आमकां तेंच्याच वांगडा वचपाक जर सांगता जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा वयता आनी तुमची घरां बिरां मोडून घालता. सिंपल. तेंच्या वांगडा जर गेले जाल्यार हो प्लॅन आमकां फुडें व्हरचो पडटलो. तुमी डिसायड करा कितें करपाचें आमी तें. आरजी
आमचेर फक्त रिलीजन वाचोवपाक हें वाचोवपाक असलो प्रेशर हाडनाका प्लीज. कोणें रिलीजन BJPन हिंदूंक वाचोवंक ना आनी क्रिस्तांवांक काँग्रेसीन वाचोवंक ना. कोण रिलीजन घेवन बसना. आयज कोण MP जाल्लो रिलीजन वाचयतलो म्हणून खंय आसा. कोण रिलीजन हो देव. रिलीजनान ते देव रिलीजन सांबाळटलो आनी आमी जे लोक आसा प्रत्येक आपआपले रिलीजन सांबाळटले. खंयची पॉलिटिकल पार्टी रिलीजन वाचोवपाक शकता, पॉलिसी करपाक शकता आनी ते पॉलिसी असले पाठ पडलेले पॉलिसी ह्या BJPन आनी काँग्रेसीन केल्ल्या.